बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. आमी विविध त्या सांग खातीर मागया आनी जो कोण आज जनान दिवस आचरतना आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता. तुमकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात तांकां आमी व्हेरी हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी म्हणटा आनी तुमच्या त्या सांग खातीर विशेश तरान आमी मागता. जनान दिवस आचरतात हिल्डा कॉर्नेलियो, तशेंच विनोद डिसिल्वा कालिना, जोशुआ क्रिस्टोफर हाँगकाँग. 80th बर्थडे सिल्विया एस चांड्स बँगलोर. फादर मॅक्सिम आनंद पिंटो SVD. हेथेर फे डिसोजा मँगलोर. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां आसरी आनी देवाची विस्नास कृपा दैवीक लोरेत्र मंदिराच्या रेतेरेद्वारे मागड्याद्वारे हांगासर भेट दिल्ल्याद्वारे आनी हांगासर विनवणी गेल्ल्याद्वारे तांणी अनुभव केला. देखून डायना डिसोजा थँक्स गिविंग मास ऑफ सायमन आनी डॉटी डिसोजा पालिमार. तमारा अब्राहम थँक्स गिविंग मास फॉर द फेवर्स रिसिव्ड USA विजा आनी बिझनेस अप्रुवल्स. एडबर्ग डिसोजा जर्मनी. रेमंड आनी प्रेसिल्ला लोपेज किन्निगोळी. शॉन आनी शारल नाझरेत त्रासी. जॉय क्लारा डिसोजा मुंबई. दिविना सिक्वेरा मूडबिद्री. अजित फर्नांडीस शिरवा. मरिया लोबो हॉस्पेट. क्लॅरिसा क्रास्ता पुत्तूरू. क्लॅरेन्स क्रास्ता पुत्तूरू. प्रमिळा मेंडोन्सा आत्तूरू. सिरिल लोबो बर्थडेच्या संदर्भार फेर्माई. लिओनार्ड लाझरस सांत आंतोनीच्या माना किनिगोळी. विशालाक्षी हानेहಳ್ಳಿ बारकूरू. एलिझा डिसोजा शंकरपुरा. मेरियल मिशेल डिसोजा नेजार. जॉन फर्नांडीस पक्षिगिरे. लॉयोला डिसोजा जायते आशिर्वाद आनी बेसांवां देवान फाव केल्ल्या पासून आयरीन सिक्वेरा आनी कुटुंब मरियेच्या कथावेण काळजाच्या मानाक किन्नी तावन मरणंदीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासून कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या पासून वय थायरॉयडाच्या समस्या जावन देवान निवारलेल्या पासून जिरवणेचे समस्या असले, ॲसिडिटी गॅस्ट्रायटीस असले, अल्सर्स जाल्ले तांतले देवान निवारलेल्या पासून किडनीचे समस्या असले आनी तशेंच लिव्हराच्या समस्यांतले देवान निवारलेल्या पासून मोगाच्या मनशाक आस्पत्र्यांतलो बेगीनच फाटी हापून हाडलेल्या पासून वय नर्सिंगाची स्टडीज वय बऱ्या तरान अखेर करून बरें काम करूंक थंयसर इंग्लंडांत साध्य जाल्ल्या पासून आयर्लंडाची विजा मेळ्ळेल्या पासून परमनंट विजा कॅनडांत मेळ्ळेल्या पासून कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासून काम नासलें 12 म्हयन्यांत हांवन काम मेळ्ळेल्या पासून वय काम नासतना निराश जालें इंग्लंडांत वय वेळार काम मेळटलें म्हणून हांगा तावन दैवीक लोरेत्र मंदिरांत तावन आराधना वेळार संदेश मेळ्ळो. त्याच प्रमाणे 3 दिसां आदीं तांकां बरें काम मेळ्ळेल्या पासून देवाक अर्घ आनी होपलाप दितात लंडन तावन. आनी तशेंच भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासून भुरगीं परिक्षेक बऱ्या तरान शिकोवंक देवान तांकां गिन्यान मोद दिल्ल्या पासून वय शिकोवंकूच आयकनातलीं भुरगीं आतां बरें करून शिकोवन आसा देखून देवाक अर्घ आनी होपलाप दितात. थोड्यांची परिक्षा जाली आनी परिक्षेन बरें करून बरयलां देखून देवाक अर्घ आनी होपलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होपलाप तुका समया जेजू. म्हाका जेन्ना विविध त्या सांग पासून मागोवंक उलो दिला आमी ह्या त्या सांग पासून मागया बरी भलायकी लाभचे पासून वारन रुहान डिमेलो आबुधाबी. आंजेलिन रोड्रिगस मरगांव. नॉरोना गेल्या कुटुंबांत डेलिव्हरन्स मेळच्या पासून सुटका मेळच्या पासून बेनेडिक्टा मार्शल आनी सीमा वय दोस हू आर स्टुडंट्स रायटींग एग्जाम बरयतात ती बेनेडिक्टा मार्शल आनी सीमा बरी भलायकी लाभलेल्या पासून सीमा डिसिल्वा आनी कुटुंब फेरार. सेड्रीक कोटिनो मुलकी विशेश त्या सांवा खातीर मागोवंक सांगलें त्या त्या सांवांनी देवान तांकां आशिर्वाद गेल्ल्या पासून. नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड विशेष त्या सांवा खातीर मागोवंक उलो दिला. रोशन फर्नांडीस त्रासी. गॉडविन आनी जिनिता मोंतेरो सुरात कालांच्या विशेष त्या सांवा खातीर मागोवंक उलो दिला. तशेंच बरें शिकपांत वय बरो फुडार देवान फाव करच्या पासून ज्ञानेश शुभदा मंदिरा वय बारकूरू. मार्सेलीन वाज निड्डोडी. जेशिका आनी जानीस वारेस सांताकट्टे. जेशिका आनी जानीस वारेस बरी भलायकी लाभच्या पासून डायना आनी लिली फेर्नांडीस सांताकट्टे.
जॉयल आनी जॉयलीन मिनेजर्स बरी भलायकी लाभच्या पासत पांगळा तावन दुलशीन डिसोजा पक्षीगिऱ्यांच्या विशेष त्या संस्थेर मागो उलो दिला. दाव्याची परीक्षा बरोवच्या भुरग्यांच्या आवबापायनी तांणी बऱ्या तरान बरे मार्क्स काडून पास जावचे पासत PUCच्या भुरग्यांक पासत आनी परीक्षा बरोवच्या सर भुरग्यां पासत मागोवंक आमकां उलो दिला. सैरीक जायनातल्या बरी सैरीक जावच्या पासत घराचें काम प्रारंभ केला. पावस येवच्या पयलें त्या घराचें काम वेळार जावच्या खातीर जागो विकून वचोंक तांचे फ्लॅट विकून वचोंक तशेंच शॉप विकून वचोंक हर प्रयत्न करना आसात. सरकारान जाय आसले ते दाखले रेकॉर्ड्स वेळार जावंक आनी विकून वचोंक एक सर्जरी जावंक आसा. जायते पयशांची खर्च आसा. वेळार त्या पयशांची विलावरी जावंक आनी पिडेस्तांनी सर्जरी खातीर ओपोवंक तो ओपवाना भियेता. ती सर्जरी बऱ्या तरान जावन बरी भलायकी लाभच्या पासत परगांत असल्या भुरग्यान वय घरांत वन करचेंच कॉन्ट्रॅक्ट संबंद रावयलात आनी संबंद दवरचे खातीर काजर जावंक आयकनातल्या भुरग्यांनी काजर जावंक आयकोवच्या खातीर वेळार काजर जावन एक बरो फुडार आसा करच्या खातीर बेबदेपणाक लाभलेल्या पुतान तशेंच जुवेन तांतले भायर येवन बरी जिणी जियोवच्या खातीर सारकी जिणी जियोवच्या खातीर आनी कुटुंबां शांती समाधान रास करच्या खातीर म्हाका उलो दिला. आमी सगळीं सांगात मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगड्या पासत मागया. देवादीन जेरोम रेगो पुलगल्यांतल्यान उडास करता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन सिप्रियन लोबो. देवादीन एंड्रू पेरेरा. अपोलिना डिक्रूज बर्थ एनिवर्सरी बर्थडे तांचो. देवादीन फातिमा मार्टिन फेर्नांडीस गोवा. इग्नेशियस विन्सेंट कॅस्टिलिनो सेकंड डेथ एनिवर्सरी. सिरिल लोबो मूडबेल्डे. थॉमस आनी दुल्सिन लोबो मूडबेल्डे. स्टॅनी मिनेजस मुदरंगडी. जेराल्ड पिंटो आनी कुटुंब. जॉर्ज मेरी प्रकाश काब्राल शिरवा. कार्मेलिन वॅलेस आनी जॉन वॅलेस. पॉल मिनेजस. सेलेस्टीन मत्यास आनी स्टेला मेरी मार्टिस मुदरंगडी. जोसेफ पीटर फेर्नांडीस. निकोलस मारिया डिमेलो काणजार. गॉल्डीन आनी सिरिल डिकोस्टा किनीगोळी. पुलगतून त्यासमेस उडास करता. विनोद आनी शोभिता रोड्रिगस. चार्ल्स क्रास्टा रेजिना आनी रिटा ब्रह्मावार. लुइजा डिसोजा आतोर. सस्नस विषय दीतंका येसुमिया निरंतर प्रकाशंचेर फंगोदी समाधानेंत विषय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस पावसांचे आत्मे देवाच्या कापोतीन समाधानेंत विषय घेवन दीत. आमेन. सोम्या मंदिर तुझे चोच्या खूप सुंदर ते हुकम शान समाधानाचे. या तुझ्या मंदिरात जमल्या तुका बंधूंच्या हसूंच्या सोम्या दरबाराच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमये जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त तई मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो दिनवाशी काळजान आणि उपकारी मनोभावान देवान म्हाका दिल्ल्या जिविताचो देवाक गांदिता आसतना हे मिसाचें बलिदान सांगाता भेटोवंक आमकां हर एकल्याक देवान फावो केला. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत सोम्याचो सांगात सोम्याचो आदार सोम्याची कृपा सदांच आसा. आमच्या मलगड्या मारिफात आमची जिणी पवित्रपणान जियोवच्याक हर एक देखी वोंत देणे मौल्या आनी सर्व रितींनी देवाच्या राज्याची सता सोमी आमकां फावो करता. आज हांव तेंचो नियाळटा आसतना विशेष रितीन देवाक गांदिता. एक याजक जावन म्हजी जिणी दैवीक शब्दाच्या मेळांत येसविडे मेळांत जियोंक म्हाका फावो केल्लें ताचें उदार देणें. हांवें केदींच चिंतूंक नातिल्लें पूण ताणेंच हेरां याजकां मारिफात म्हजी जिणी त्या दैवीक शब्दाच्या मेळांत जिये जय आनी सर्व रितींनी ते मिसांव करी जय म्हणली आशा ताची जावन आसली. आनी आज तें म्हजें जिवीत ताणें दिल्लें नियाळटा आसतना हर एक रितीन ताचो सांगात जोडुल्लो आसा. कश्टा संकश्टा मदें हर एक अडचणे मदें विश्वासीपणान ताका सदांच काल जावन जियोंक ताणें म्हाका फावो केला. मनशास्कत कांय सबार फावटीन चुकोवन पडलां जाल्यारय बोगसाण्याच्या स्पिरितान ताणें म्हाका परत ताच्या आशिर्वादांनी भरोवन खाकूळट दाखोवन बोगसाण्याच्या स्पिरितान
हे मणियारपण सोलोंक ताणें म्हाका फोव केलां आनी आयची वाचपां आनी देवस्तुती विशेश रितीन आमकां आमची जिणी जेजूक घेवन ह्या संवसारांतल्या सर्व ताळण्या मदें जैतेवंत जावंक उलो दिता. जेजूक हांवें आनी तुमी घेतिल्ल्यांत जेजूचें मिसांव म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत आठवपूण तें जिवीत सोम्याच्या त्या मेठांनी समकल्लें जिवीत जावन जियेल्ल्यांत आमी ह्या संवसारांत क्रिस्ती बावाट्टी जावन जैतेवंत जावंक शकता म्हणलें तो दाखोवन दिता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन आमच्या जिवितांत आमी आदारिल्लें उणेंपण उडासा हाडया. जायते फावटी देवाक अविधेय जावन आमच्या चकुशे प्रकार देवाक मानता तसली जिणी जियेनातल्या त्या गडिता मुखांतर देवाक आमी दुखयला. देवातावन आमी पयस सरल्या देवाचो मोग आमी नेगार केला. तें सगळें आतां सोम्याच्या पांयां तळा दवरून हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमचें काळीज आनी मन नितळ कर आयतें कर म्हणून ताचे लागीं आमी मागया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो पगड अपराध. ह्या पासत म्हगे वंशान संतवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर सोमिया काकुळकर सोमिया विशेष रितीन आयच्या दिसा जागतीक स्त्रियांचो दीस ही आमी आचरण करता. सर्व स्त्रियांक देवाचे आशिर्वादा लाभच्याक संरक्षण लाभच्याक आनी सर्व रितीनी ते समासंपणाचें जिवीत समाजेंत तांणी अनुभव करच्याक देवाचो आदार ह्या वेळा आमी मागता. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा पवित्र आत्म्यान बदललो तुजो पूत जेजू स्नान घेतच सरण्याक गेलो. थंय 40 दिसांच्या उपासान आनी देवसराच्या ताळण्या वरवीं ताची परिक्षा जाली आनी तो जैतेवंत जालो. तशेंच आमकां तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांक तूं पवित्र आत्म्यान भरताय आनी आमचे जिणयेंत दंडवण करूंक आनी देवसरा लागीं झुजोंक आपयताय. हे परिक्षेंत आमी तुका विश्वासी रावंक आनी जैतेवंत जावंक तुज्या पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. रिती नियमाच्या पुस्तकांतलें वाचप. मोइजेन आपल्या लोकां लागीं उलोवन म्हळें तेन्ना याजकान तुज्या हातांतलें दालें घेवंक जाय आनी तें वेदीचेर सरेस्परा तुज्या देवा मुखार दवरूंक जाय. उपरांत सरेस्परा तुज्या देवा मुखार तुवें ही उसारणी करची. म्हजो बापूय जावन आसलो गांव नासतना भोंवतलो एक आरामगार. तो इजिप्ताक गेलो आनी थंय तो थोड्या लोकां सवें एक फरको कसो जियेलो. पूण थंय एक व्हड बलिश्ट आनी आगाणीत परजा जावंक पावलो. इजिप्तकारांनी आमकां निश्ठुरान सयलेलें आनी बरासो वावर दिवन आमकां दग दिली.
आमी सरेस्पराक आमच्या पुर्वजाच्या देवाक उलो मारलो आनी ताणें आमची बोब आयकली आनी आमचे कश्ट आमचो वावर आनी आमची दगदणी पळयली. ताणें आपल्या बलिश्ट हातान आनी उबारिल्ल्या बावळ्यान भिरांत उजबोवन कुणां आनी अजापां करून आमकां इजिप्तांतली भायर हाडली. ताणें आमकां हांगा हाडून दूद आनी मोव वळटा तो देश आमकां दिलो. सरेस्परा जी भूंय तुवें आमकां दिल्याय ते भुंयचे फसलीचें प्रथम फळां हांव आतां तुका हाडून दितां आनी तुवें ती सरेस्परा तुज्या देवा मुखार दवरून ताचे मुखार सरपटोवंक जाय. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. म्हज्या आकांता म्हजे सोवेरा सर्वेश परा. म्हज्या आकांतान मोजे सोबेरा सर्वेश परा. जो कोण महोन्नताच्या आश्रयाखाल रावता आनी सोर पदवेदाराचे सावळेन जियेता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो म्हजे कोटे. म्हजो देव तुजेर हांव विश्वास दवरता. म्हज्या आकांता मोजे सोबेरा सर्वेश परा. तेन्ना कसलेंच अनवर तुजेर येवचें ना. कसलीच पिडा शिडा तुज्या तांबासशी पावची ना. खंयच्यानी तुवेशी तुका राखोवन आपल्या दुतांक ताणें हुकूम दिल्या. म्हज्या आकांता मोजे सोबेरा सर्वेश परा. तुजो पांय फातराक आदळनाशे आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळ धरतले. सिंहाचेर आनी सर्पाचेर तूं पांय दवरतलोय. तरण्या सिंहाक आनी व्हड सर्पाक तूं मस्तीतलोय. म्हज्या आकांता मोजे सोबेरा सर्वेश परा. म्हज्या आकांता मोजे सोबेरा सर्वेश परा. सांत पावलून रोमाघरांत बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचें उतर तुजे लागीं आसा, तुज्या वंटार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा आनी हेंच आमी परगट करता तें उतर. जेजूच सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजांत सतमणशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. कित्याक काळजाच्या बवार्थद्वारी तुका देवाचें नितीवंतपण तोंडाचे उसरणेद्वारी थारण तुका लाभता. पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सतमणतलो कोणूच लजेक पडचो ना. तशें जाल्यार जुदेव आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना. कित्याक सोमेस्तांचो सरेस्पर तोच आनी आपणाक उलो मारतल्या सगळ्यांक तो यथेश्ट मापान दितलो. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सरेस्पराचें नांव उलो मारतलो हरएकलो तारण जोडतलो. देवाचें उतर हे. देवाचे उपकार. उद्गार.
वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया उंड्यावर मात्र मनीस जियेना बागार देवाच्या तोंडांतल्या बाईट सरत त्या हर एका उतरावरवी तो जियेता वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो सालुखा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू पवित्र आत्म्यान भरोन योर्दान न्हंय तडीतावन पाटी परतल्ल्या परा त्यास आत्म्याच्या प्रेरणा खाल अरण्याक गेलो आणि थंय तो 40 दीस पर्यान असलेल्या वेळार देवसार ताका नाडीत आसलो त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना देखून ते दीस काबर जातस ताका भूक लागली तो देवसारान ताका सांगलें जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडो जावं म्हणून फरमाय जेजून ताका जाप दिली पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र जियेना उपरांत देवसरान ताका वयर उबान वेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्यां दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिव्येत तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर्व तुजेंच जातलें जेजून ताका जाप दिवन म्हळें सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा उपरांत देवसरान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवाळाच्या शिखराचेर उबो कर म्हळें जर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा तुका शाबित राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पात्राक आदळ नाशे तो तुका आपल्या हातांनी उखन धरतले पूण जेजून ताका जाप दिली पवित्र पुस्तकी म्हळां सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका अशें हर एक तरान जेजूक ताळण जातस देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो क्रिस्ता जेजूक आमचे जिणये पयणार घेवन जिविता वाटेर येवच्या ताळण्यांचेर जैत आपणावंक देवाच्या सांगातपणाची भद्रती सोदूंक आयची देवस्तुती आनी आमी आयकलेली वाचपां आमकां उलो दितात क्रिस्ता जेजूक आमच्या जिणये पयणार घेवन आमच्या जिविता वाटेर येवच्या सर्व ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक आनी त्या मरेफात देवा थंय संपूर्ण रितीन आमच्या जिविताक गरजेची भद्रती सोदूंक सोमी आज आमकां पावणी दिता संरक्षण वा भद्रती सेफ्टी म्हणटा आमी ती आमच्या जिविताक अति गरजेचें म्हणलें आमी मानून घेता वैगी न्ही आमकां सगळ्यांक भद्रती जाय आमकां सगळ्यांक शाबीत आसत जाय
आमकां सगळ्यांक चारय पंथांनी येवच्या सर्व अडखळी मध्ये संरक्षण जाय जय आनी त्या द्वारे म्हजी जिणी बरी आसा जय म्हणली आशा हर एकल्याची. स्वराच्या हातांत तावन घरांत आशिल्ल्यो मोलादीक वस्तू विबाड जायना जावच्याक, थंय सावन नाश जायना जावच्याक गरजेची बदलती आमी पळयता. लोंकडाच्यो कितेंय वस्तू आसूं दी आमच्या घरांनी जावंक पुरो, जनेलांक ती ग्रिल्लां आसात वा हेर कडेन लोंकडाच्यो वस्तू आसात, त्यो माती खावन ते लोंकड नाश जायना जावच्याक आमी कितें करता, ताका पेंट लायता. रांदवय फुलांची झाडां आसूं दी ताच्यो कोले आंकऱ्यो किडींनी कांय ना जावच्याक आमी ताका वोकात घालता. आमकां विविध रितींनी ताप वा हेर पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार आमी कालें करता, थंय आमी न्हिदोन वेळ पाड करता की ना. कोणाक भलायकेची जागृतकाय आसा तसलो मनीस बेगीनच धाकट्यार सरशीन वेता, गरज आशिल्लें वोकात हाडटा, आपल्या जिविताक ती भलायकी फाटी मेळच्याक हर एक प्रयत्न तो करता. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, असल्यो सबार संगती आमच्या जिवितांत आसात. आमी भद्रते खातीर सोदच्यो, संरक्षण आपणावच्यो आनी आमची जिणी शाबीतायेची करची. जर तर शारिरीक बैल्या जिवितांत असल्यो संगती भद्रतेच्यो आमी घेता, तर आमच्या आत्मीक जिविताक थोडी भद्रती संरक्षण जायचे की नाका. कोणाक समजूंक शकता आमी तांकां जाय जाय. थोड्या फावटी आमी ताची चिंता करिना, परवा करिनातल्यांक तें गरज ना. कित्याक म्हळ्यार तो संपूर्ण रितीन बायल्या बळाचेर सक्तेचेर पाती येता. आपणाक तालेंत आसात, आपणाक सकत आसा, आपणाक जाय तशें आपण करूंक शकता म्हणल्यार संगतींनी कोण जी येता ताका ताची पर्वा ना. त्या खातीर आयची वाचपां, आयची देवस्तुती आमकां तें आत्मीक जिवीत बळवंत करच्याक, भद्रतेचें करच्याक, शाबीत दवरच्याक कितें गरजेचें म्हणलें दाखोवन दितात. आमच्या जिविताक एक शेवट आसा. जेजूच्या जिविता मुखांत पुनर्जीवनपणाच्या एकवटांत आमी सदांच आसच्याक, तें सर्गीचें दायज आमी आपणावच्याक तो शेवट आमकां देवान आमकां रस्त आसतना दिला. त्या खातीर त्या शेवटाक आपणावच्या तयारेंत म्हजी भद्रती कशी हांव पळयतां तें हांवें नियाळन पळय जय. जायत्या रितींनी म्हज्या जिवितांत त्या जिविताक बचावी जोडचे खातीर, भद्रती आपणावचे खातीर हांव प्रयत्न करतां की ताका गरज आशिल्ल्यो संगती म्हज्या जिवितांत हांव हातींत घेतां गे म्हणलें हांवें विचारूंक जाय. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमी पळयलें जाल्यार आमचे बोवारी जे आमचें जिवीत संवसारांत जियेत आसतना सबार संगती म्हज्या आनी तुमच्या जिविताचेर दाड घालूंक पळयतात. थोड्या फावटी आमकां कळीत नासतना, थोड्या फावटी आमकां कळीत आसूंक पुरो असले अनवार म्हज्या जिवितांत येता, असले कश्ट म्हज्या जिवितांत येते आसात म्हणलें बोगाप आमकां जाता. पूण असल्या संगतींनी हांव जियेतानाय सबार फावटी म्हजी जिणी दैवीक मेठांनी, भावार्थाच्या सतांनी वाडोवन हाडी जाय म्हणलें जाणा आसोनी हांव विसरोन क्षणीक संतोशाच्या त्या तृप्तेन हांव म्हजी जिणी जियेतां. संवसारी संगतींक मेतेर जाल्ली म्हजी जिणी हांव जियोवन म्हजी जिणी सबार फावटी कश्टांची कर्ण घेता. त्या खातीर एफेस घरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 6 वाक्य 10 आनी 11 आमकां अशें सांगतात. एफेशियन्स चॅप्टर 6 वर्सेस 10 and 11. सोम्या सवय रावन तुम्ही बळवंत जाय जय. सोम्या सवय रावन तुम्ही बळवंत जाय जय. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जाय जय. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जाय जय. जेवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तुमकां देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी नेस जय. जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी नेस जय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर सांत पावलो एफेसाच्या त्या परिचयक म्हणटा सोम्या संगी रावन तुमी बळवंत जाय जय. आनी तशें रावच्या जिविताक देव दिता ती सकतच
तुमची सकत जाय आणि त्या जिविताच्या सन्निवेशांनी देवसार हाडता ती ताळणी, ते कश्ट, त्यो अडचण्यो सगळ्यो तुम्ही तुमकां देवान दिल्ल्या तांकी प्रमाणे, देवान दिल्ल्या बळान तुम्ही फुड करीचय म्हण तो स्पश्ट करता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत सोम्या सोवे रावून आमी आमची जिणी बळवंत केल्या गे. सोम्याचीच सकत म्हज्या जिविताची सकत म्हण हांवें मानून घेतलां गे. म्हज्या जिवितांत येवच्या ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक सर्वेस्पराचें सांगातपणाचें कवच हांव नेसलां गे. जर तर हांव करूं ना हो प्राचीत असो काळ, हे 40 दीस म्हजी जिणी त्या जिविताक बदलीत करच्याक आपोवणे दिता. त्या खातीर हर एक रितीन हो प्राचीतचो काळ, कुरपेचो काळ, आमचे जिवीत बेसावानी बरसो काळ, जेजूच्या कश्टा मरणाचो नियाळ करून ताणें ह्या संवसारांत ससलेले हर एक कश्ट खंयच्या रितीन आपल्या जिवितांत देवाचें मिसांव जैतेवंत करच्याक ताणें ते स्विकार केले. तशेंच हांवें आनी तुमी सोम्या बरी ह्या आमच्या संवसारी जिवितांत चमकोवन देवाचें मिसांव आमकां दिल्लें जैतेवंत करूंक आपोवणें आसा. एक सवाल आमी विचारूंक पुरो, जेजू देवाचो पूत जाल्यार देवान कित्याक ताका देंवसराच्या हातीन सोडलो? ताळण्यांक वळख जावंक कित्याक ताणें ताका दिलें? तुमकां कोणाक कळीत आसा गे? काल्याक देवान जेजूक तशें सोडलें. आपणाचो पूत मोगाचो म्हाका मानवल्लो म्हूण ताणें म्हळें. ताका दुसऱ्या रितीन बरी बाचावी, बरी भद्रती दिव्येती आसली. थंयसर तो 40 दीस मागण्यान ध्यानान थंयसर वेळ करशिल्ल्या उपरांत भायर येता आसतना ताका तसले तोंदरे न्हय गे? वय की न्ही? आमी मनशा दृश्टीन चिंतल्यार तशें चिंताव, पूण देवान कित्याक जेजूक थंयसर त्या ताळण्यांक फूड करूंक अवकाश दिलो? जेजू एक मनीस जावन ह्या संवसारांत जियेत आसतना म्हजी आनी तुमची जिणी आमी समजोवच्याक, जशें एक मनशा रूप घेवन हांव कशें देवाच्या वाटेन समकल्लो व्यक्ती जावन जैतेवंत जावंक शकता, तशें आमी जैतेवंत जावंक जाय म्हणलें निदर्शन ताणें दिलां. त्या खातीर हर एकल्याची आमची जिणी देवान दिल्लो आत्मा आमच्या काळजांनी जियेता आनी तो आमकां हर एक दीस जागयता. आमी उणेपण आदारता आसतना, आमी अस्कतकाय आदारता आसतना, आमी पातकांक सांपडत आसतना आमची जिणी असल्या संगतींनी मुखार वचोन जो म्हणली जागवणी थंयसर मेळटा. हांवें जिणी बदली जाय, म्हज्या जिविताची दिशा सारकी ना, म्हज्या जिविताची वाट नीट ना, ती खंय सर्गी वेते आसा, ती संवसारी संतोशा खातीर सत्य आसा म्हणलें चिंताप हांवें आठय जाय आनी म्हज्या जिवितांत फाटीं येजय म्हणलें जेजू आमकां स्पश्ट करता. देखून आज आमच्या काळजांत देवान पाठयलेल्या आत्म्याच्या सक्तीन बळवंत जावंक तो उलो दिता. पवित्र आत्मा आमकां वाट दाखयता, वांकडी वाट चमकतना संवसारीक खुशालायेन अडचण कश्टांतन आमची जिणी तो बळवंत करता, सारकी करता, देवाक मानता तसली जावन जियोंक आमकां दिशा दिता. देखून आज देवाच्या उतरांचो नियाळ करता आसतना आमी कशें सोम्याक मानता तसली जिणी ताणेंच दिल्ल्या आत्म्या प्रकार जियेत म्हणलें जाणा जावंक जाय. त्या खातीर तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 1 वाक्य 7, 2 तिमोथी chapter 1 verse 7. देवान तुमकां भिवंक करता तो आत्मो दिवंक ना. देवान आमकां भिवंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. त्या खातीर देवान आमकां हर एकल्याक भिवंक करचो आत्मो दिवंक ना. आमी चूक केल्ल्या वेळार वडा अतवेगान देवा सरशी वेचें उदार देणें देवान आमकां दिलां. त्या खातीर हर एक प्राचीत असो काळ आमच्या जिवितांत
आमची जिणी बरी करच्याक उलो दिता मात्र न्हय, केवल त्या प्राजिता काळार मात्र म्हजी दंडवण न्हय, सगळ्या म्हज्या जिविताच्या मेठांनी, सगळ्या म्हज्या जिविताच्या संगतींनी हांवें ती दंडवण करी जाय. देवाक मानता तसली जिणी जिये जाय. वय देवाचो आत्म बळवंत आनी तो आत्म सदांच आमकां भद्रती दिवंक शकता. देखून सांपावलो तिमोथीक बरयलेलें तें दुसरें पत्र बरयता आसतना ताका म्हणटा, देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें केंड जळाशें कर. आज हांवें आनी तुमी आमकांच विचारूंक जाय. आज देवान आमकां दिल्ल्या देण्याचें केंड आमच्या काळजा मनांत जळते आसागी. तो दिवो सदांच परजळीत आसागी आनी त्या दिव्याच्या उजवाडान हांव म्हजी बामाडती जिणी देवाक मानता तसली जावन जियोन आसागी. जर तर ती ना, आज हांवें म्हज्या जिवितान बदलावण हाडी जाय. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, इगर्ज माता पवित्र पुस्तक सबार संगतींची जागवणी आमकां विविध वेळा दिता. हर एक रितीन मिसाच्या बलिदानाद्वारे देवाचें उतर नियाळटा आसतना, कुटुंबांत आमी देवाचें उतर वाचता आसतना, इगर्ज मातेची शिकोवण आमकां मेळटा आसतना, सबार जागवणी, सबार बरेपणाच्यो वांटो आपणावचे जिणयेची सता आमकां उगडापी जातात. पूण कितल्या भावार्थान उक्त्या मनान हांव स्विकार करता. सबार फावटी हे शिकोवन हो नियाळ केवल म्हज्या कानाक आयकोन सो मात्र तो काळजांत भितर सराना. आमचे वयर कसलोच प्रभाव सबार फावटी दिसून येना. इगर्ज माता कितेंय सांगूं दी, देवाच्या उतराचो नियाळ कितेंय आसूं दी, म्हजी जिणी अशीच, म्हजी जिणी चाल अशीच, हांवें कितें चिंतलां हांव जियेतां, असलो मनोभाव सबार फावटी आमच्या जिवितांत उदेता. त्या खातीर आज असली चिंतना म्हज्या मतींत येता आसतना देवसार म्हाका नाडून येता. देवसार म्हाका ताळणी हाडून येता. देवसार म्हाका देवात हांव पयस वरच्यो वाटो हर एक इशारे दिवन म्हज्या मुखार दवरता. आनी जेन्ना हांव अस्कत ते दाडा हांव सांपडटा. जैते वंत जावंक म्हाका जायना, म्हज्या जिवितांत सुटका आपणावंक म्हाका जायना, कश्ट जातात, ह्या खातीर हांव सोडून दितां. देवसाराक आनीकय म्हज्या जिवितांत प्रभाव घालूंक सोडटा. खाकुळतीची दिश्ट दाखोवन सो तो देव म्हजे संगी आसा म्हणलें चिंतून परत हांव ताचे सरशीन फाटीं येना. असल्यो संगती आमच्या जिवितांत घडटात. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी टायटानीक तारवा विशयांत आयकलां. एक मजबूत तारून तें, वैभवीत तारू, सगळ्यांच्या होगळीक एक पात्र जाल्लें तारू. आपलें पयलें पैन प्रारंभ करता आसतना एक ल्हानशा गुड्या बरी आसलें आयस, ताची जागवणी ते नाश करूंक शकता म्हणलें स्विकार करूंक शकले नात. कितें जालें? देसवाट जाली. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, ल्हान ल्हान संगती मारिफात जर तर देवाक हांव विश्वासीत जावन रावता, देवाच्या विरोध म्हजी जिणी हांव जियोंक शकता, त्या दाळा म्हज्या जिवितांत त्यो संगती व्हडलो प्रभाव घालूंक शकतात. म्हजी जिणी सबार फावटी कश्टांच्यो करूंक शकता. त्या खातीर आज जेजूक आयिल्ल्यो 3 थाळण्यो आमी नियाळया. जेजूक अरण्यांत तावन फाटी येता आसतना भूक लागता. फातर आसले उंडे करूंक आनी आपली भूक थांबोवंक देवसार ताका नाडता. सैतान जेजूक शारिरीक रितीन संतोष पावोवंक उलो दिता. आपल्या कुडीच्या आशेंक, कुडीच्या गरजांक सर्व रितीनी संवसारी दृश्टेचें मोल दिवंक थंयसर उलो दिता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमच्या कुडीच्या गरजेक प्रामुख्यता दिवंक ही आमची कूड सबार फावटी प्रेरण दिता. भूक आमच्या जिवितांत महत्वाचो पात्र खेळटा. जेन्ना आमचें पोट भरिल्लें आसा त्या दाडा हांव दोशी. त्या दाडा म्हजें पोट भरिल्लें आसा त्या दाडा हांवें निर्लक्ष्य करची चड, आळसाय करची चड, कामां मुखार लोटचीं चड, निस्तेज मनोभाव दाखोवचो चड. भूक लागल्या वेळार पळया, कोणी मुखार आयल्यार विराराय. खाली जावं दी समाधान ना, ताजे कडेन समाधानान हांव उलयना. सबार फावटी आमचो मनोभाव असल्या रितीनी संवसाराचो जाता, संवसारी दृश्टेचो जाता.
त्या खातीर हर एक रितीन म्हजो आत्मो भरिल्लो आसा जंय न्हय आळसायन भरच्याक, न्हय निस्तेज जावच्याक, न्हय निराशी जावच्याक, बगार देवाच्या हाजीरपणान उत्सुकीत जावच्याक. देखून जेजू देवसराक म्हणटा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना, बगार देवाच्या तोंडान तावन येवच्या हर एक उतरां मारिफां तो जियेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. ह्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमच्या जिवितांत देवाचें उतर म्हजी भूक थांबोवचें उतर जायचंय. देवाचें उतर म्हजे जिणये दिशा पर चडावचें उतर जायचंय. देवाचें उतर म्हजे जिणी सोबोवचें जिवीत जायचंय. दुसरें, जेजूक खंय व्हेलें? वयर उबारून व्हेलो, संवसाराची सर्व राज्यां दाखयली, वैभव तो दाखयलो. हो अधिकार सगळो म्हाका सोडला, म्हाका एक पावटी नमस्कार कर म्हण तो म्हणालो. त्या द्वारे जेजूक देवसार कितें म्हणटा, आज तुवें कांय करची गरज ना. ना कुर्साचें मरण तुका जायचंय, ना संवसारी विरोधपण ते जुदेव फारिजेव करतात पळय तें तुका मेळचें ना. एक पावटी म्हाका नमस्कार कर. त्या दाडे हें सगळें तुजें तावन पयस जाता. म्हणली ताळणी ताचे मुखार तो दवरता. आज हांवें आनी तुमची जिणी जियोवची आमी पळयल्यार संवसारी संगतीक आकर्शीत जाल्ली जिणी आमी समार पावटी जियेता. त्या खातीर वैभवाची प्रभुत्वां आसच्यो संगती आपणावंक हर एक प्रयत्न आमी करता. आमच्या मोबायलांनी SMS येता, सबार SMS ह्या दिसांनी हांवें पळोवना. नाजाल्यार एक SMS आमच्या फोन नंबराक केदाळा येवचें, तुजें फोन नंबर विंचून आयला तुका 4 करोड मेळटात. त्या खातीर अशें कर. आमची संवसारी आशा इतली वर्ती जाता की हांव आपणावच्या आशेन हेर सबार संगती म्हज्या जिवितांत तावन देसवाट करूंक शकता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमकां क्रिस्त काय जायचंय, आज आमकां बरेंपण जायचंय, आज आमकां बरें जिवीत जायचंय. जें देवान दिलां त्या प्रकार देवाच्या होगळीक एक पात्र जावन हांवें म्हजी जिणी जियेजाय. म्हजें अंतस्त सदांनीत म्हज्या जिवितांत कितेंय देव दिवं दी, हांव देवाक कलतो जावन जियेल्ल्या प्रकार म्हजें अंतस्त सांबाळटा म्हणली जिणी म्हजी जायजय. तिसरें, जेजूक देवाळ्याच्या शिकाराचेर व्हेलो आनी थंय तावन सकला उडी मार आनी देव तुका राखतले म्हण ताणें सांगलें. देवाची परिक्षा करूंक जेजूक देवसार ही ताळणी हाडटा. तुका मनशा कुडीन भरलेलें आसा, तूं प्रभावीत आसाय तरी हें मनशा कुडीचें जिवीत तुका दिलां, तर तुका राखतागी नांगी पारकून पळय म्हणलें चिंताप देवसार जेजू सरची हाडटा. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या द्वारी देवसार जेजू मुखार एक संगत दवरता. एक पावटी देवाक तूं अविधेय जा, एक पावटी म्हजें उतर आयक आनी सगळें तुका संतोषाचें जातलें, शाबासकेचें जातलें. हर एक संगती तुका राखवणेन मेळटल्यो म्हणलें तो चिंताप सांगता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी ह्या चिंतपान आमची जिणी पारकून पळयल्यार देवसार आमच्या जिवितांत येता. एक पावटी ही सूख कर, मागीर नाका. एक पावटी ह्या उणेपणांत वच, ताजे उपरांत नाका. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ल्हान संगतींनी देवाक अविधेय जावन जियोंक सैतान आमकां नाडटा. एक पावटी म्हणलें आमच्या जिवितांत एक न्हय, तें हर एक पावटी एकच उरता आनी आमी हर एक रितीन देवसराच्या ताळणेक सांपडोवन आमची जिणी नास करता. देखून आज ह्यो ताळण्यो आमी नियाळटा आसतना विशेश रितीन आमची जिणी ह्या प्राजिता काळार समकोन आमी वेता. दंडवण करूंक, आमच्या जिविताची परीक्षा करूंक देवाक विधेय जावन हांव आसांगी, देवाचें मीस हांव म्हज्या जिवितांत हांव पाळटांगी, देवाक खाल जाल्ली म्हजी जिणी आसागी म्हळें नियाळूंक ही तिनी ताळण्यो आमकां उलो दितात. जशें जेजू हर एक रितीन देवाचें मिसांव मतींत काळजांत आटोवन ताचे तावन चोरी हिशीन तिशीन चमकनासतना देवाक खाल जालो,
आनी देवा थंय तो जैते वंचलो तशेंच हांवें आनी तुमी ह्या संवसारांत जैते वंचावंक तो आमकां आपयता तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमच्या जिविताचेर आमी मागून घेवया आमेन सर्व आमी उबे रावन आमचो भावार्थ आमच्या देवा थंय उसारया एकाच देवाक सतमंता सर्वपदवेदार बाप तो सर्ग आनी पृथ्वी सो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोमयाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पूत तो सर्वकाळादी बापातावन जल्माला देवाक हांव देव उजवाडात हांव उजवाड खऱ्या देवाक हांव उपजल्लो खरो देव तो देवाक हांव जल्माला ताका रचूंक ना बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशा पासोत आनी आमचे सडवणे पासोत सर्गात हांव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंपार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश मरण सोंसलें आनी ताका निके पेलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवटाचो ना आनी पवित्र आत्म्या सतमानता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुताताव निपजाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रभात्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मता वरवीं स्थापलेले देव सजैपेक सतमानता पतकांच्या पक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन मोगाळ भावनो आनी भयणीनो देव जावन आसा आमचो मोगाळ बाप खरी एक रितीन आमच्या गरजान तो पावता तर त्याच भावार्थान आमची सगळी मागणी देवा समकार दवरया मोगाळा बापा पोय सभेच्या मुखेल्यांनी आनी समेस्त मोण्याऱ्यांनी ताणी केल्ल्यो बसवण्यो पाळून सर ताळण्यांचेर जैत व्हरून एक देखी बरीत जिवीत जियोवन तांच्या आदीन दिल्ल्या परजेक उतरांनी आनी खरण्यांनी पासवो सरो दिवन पालन पोषण करूंक आदार दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक हे अल्तारी भोंवती जमा जाल्ल्या आमी तुज्या पुताचे खरे पाटलावदारी जावन सुकलेल्यांक बक्षूंक सांडलेल्यांक सोदूंक बंदे नासल्यांक सुटका दिवंक आमकां तुजें प्रेरण दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमची वैयक्तीक मागणी ह्या वखदा देवाक आमी समर्पया सर्गेंच्या आमच्या मोगाळ्या बापा आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर आमची जिणी तुजें उदार देणे म्हणलें मानून घेवन तुका मानता तसली जिणी जियोंक आमच्या संवसारी जिविता पळयणाऱ्यांच्या सर्व ताळण्यांचेर जैत व्हरून सोम्या बरी जैतेवंत जावच्याक गरजसो आदार आनी कृपा आमकां लाभय हे मागणे आमी करता हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन आयल्या तुझे समोर बापा तुझ्या पायांतळा ओपून दिवच्या आमकांच तुका या पवित्र बलिदाना म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सबस्पर मानून घेवं सर्व पदवेदार आनी भोव काकुळदारा देवा बलिश्ट बावळ्यान अजापां विस्मितां करून तुजे परजेक तुवें इजिप्तांतली दयेन सोडयली आनी दूद आनी मोवाळच्या देशांत तिका पावयली तुज्या दयाळ मोगाच्या अदीक व्हडा जापान तुवें आमकां पातकांतली सोडयली आनी तुजें दैवीक जिवीत आनी मोग वाळटेल्या देशांत पावयली हे तुजे उपकार आठोवन आमची दाणां तुजे मुखार आमी हाडता आनी तुजें संपूर्ण वंदन करूंक ती तुका भेटयता
बळेपणान ती तूं मानून घे तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. सर्वेस्परा थंय पारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. 40 दीस कुडीची बूक आनी तान बागयनासतना ताणें ही आमची 40 दिसांची भक्ती आपल्या उपासान पवित्र केली आनी पुर्विल्ल्या सर्पाचे सगळे पास काडून उडोवन खोटेपण पयस करूंक आमकां शिकयले. अशें पास्काचो गोड फावो त्या मानान संभ्रमून ह्याच पास्कांत आमी सासनाक आनंदान वांटो घेवंक पावतल्या. देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 गळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबा सो गुट परगटूया. सुमया जेजू तुझे मरण आमी समारंभा. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सोडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्रत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारले तुझे पयत सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवो सुदरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मुर्ये देवाचे माये संगाती भगेवन जुजेतीचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो, तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती आमच्या ताळण्यांचे जैत व्हरून सदांच देवाची खुशी करूंक आपयता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या भुकेन आमी आयल्या तुझे खाण दी आमकां. उडो सर्गीचो दी सोम्या आमकां आयच्या दिसा. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा जेजू आमचो सोडवणदार आनी ईश्वर म्हूण काळजांत तावन सत्मानून आमी वंटांनी उच्चारला. ताच्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां गुलामपणांतली सुटोवन तूं मोक्षाणी आनी ससनीक जिवीत दिताय म्हूण बावार्थ धरून वेगवेगळ्या धंद्याभ्यासांची आनी वेगवेगळ्या स्थितीगतींची जावन आसोनी एका मनान आनी काळजान ह्या सोडवणेच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं हो प्राचिता काळ सुफळ करूंक आमच्या सोडवणदाराच्या सुभाम देण्यानी आम सोमेस्तांक बर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बळ उपकार.
जेजून आमचे पासून आपलो जीव दिला रगत आपले विक्राव मोग मोजो केला ताच्या मौलिक रक्तान दिला भोगसाणे ताच्या जिणये बोगनान सर्गीचे जिणे एकच एक प्रेम तुझ्या रक्ताचो हजार पृथ्वीक सोडून दिवच्या तो पुरो कित्याक तर विक्रायले सरगत तुझे कित्याक सोम्या केले सांग म्हाका अशें कालवारीच्या दोंगरार सोमी मुंकाळता मोजो देव सोडवून दार जीवा दिता कसो उपकार तुजो हांवें बाबूडचो मोकेलोय मोजो मोजो पाप्याचो